तुझें बेसांव दी, जेसू म्हाका कृपा दी, पवित्रत्म्या म्हाका आदार दी, त्रिएका देवा म्हाका संगत दी. मुझें नांव शांती फुटाडो, हांव कल्याणपूर तावन आयलां. वय देवाचें उतर हर एक सत जावन आसा, हर एका वेळार तें ढाल जावन आसा. वय ही इनर हिलींग रेट्रीटेंत तें देवाचें उतर संवसाराच्या खंयच्याय पयशांक जावं, भांगाराक जावं, मोतयांक जावं, वज्रांक जावं, खंयच्या कितें सरी करूंक जायना. इतल्या बरें देवाचें उतर. आत्मीक बापाय देवाचो खरो सेवक, तशेंच ह्या आत्मीक भावांत तांची सगळी जिणीच तांणी मुखार दवरून त्या देवाच्या उतराक सरी जावन आमकां तें मोलादीक देवाचें उतर फावो केल्ल्या म्हज्या जेसूक हांव काळसांत तावन अर्गां दितां. वय हांव कितें हांगा आसा तें हांव घरा न्हयच न्हय म्हणून घेवन म्हाका त्या उतरान कळीत जालें. वय हांगा कितें हांव आसा तें हांव न्हय. हांवें घरांत भायर हांगातावन भायर मेट काडटना हांवें ती जिणी जियेल्यार मात्र ती जेजूक सरी जावन हांव जियेतां म्हणून घेवन म्हाका खऱ्यान समजलें. आनी हांगा कितें 19 शिकोवणे दिल्यात तातूंत हर एकांती हांव चुकोवन पडलां. जेजू आज हांव चुकलां, तुज्या लागीं बोगसणें मागता. जेजू इतल्या बरी रेतीर इतल्या बरें देवाचें उतर आमकां करोडांनी पयशे दिल्यार हें मेळचें ना. सोम्या हें म्हाका तशेंच म्हज्या भुरग्याक तशेंच म्हज्या कुटुंबाच्या म्हज्या पतीक आनी म्हज्या भुरग्याक तूं खंडीत फावो करतली. सोम्या आमकां तें तुवें फावो केल्ल्याक तुका काळसांत तावन अर्गां दिता. सोम्या तुवें कितें आमी ना फावो जाल्ल्याक तुज्या ह्या सेवेंत एक ल्हानशी सेवा तुवें सेवेक वेंचून काडलाय. सोम्या हें वर्ते भाग तुवें दिल्ल्याक तुका हांव काळसांत तावन अर्गां दिता. सोम्या आज हांव आनी म्हजें कुटुंब कितें जावन आसा तें तुजेच वरवीं. सोम्या तुजे विणें एक नाक्षी जावं एक क्यास जावं हालोवंक जायना. सोम्या आज कितें तें हांवें देवाचें उतर फाटल्या 5 दिसांनी आयकलां. सोम्या तें म्हज्या जिवितांत हांवें पाळूंक चड आनी चड तुजी कृपा आनी मजत लाभता. तुजी कृपा आनी मजत आशेता. सोम्या तुजी कृपा आनी मजत म्हाका लाभय आनी तुका मानता ती जिणी जियोंक आनी ह्या संवसारांत हांव चड आनी चड पयस जावन तुका मानता ती जिणी जियोंक म्हाका तुमचो आदार कृपा दी. सोम्या म्हणून हांव मागतां. आनी हांगासर देवाचें उतर दिल्लो खरो सेवक आत्मीक बापय तशेंच उतर दिवचे भाव तांकां आमकां फावो केल्ल्याक हांव म्हज्या जेजू काळसांत तावन अर्गां दितां. तशेंच हें आत्मीक खाण कुडीचें खाणी फावो करूंक सबार भाव भयणी वावुरल्यांत तांकांय आमकां फावो केल्ल्याक म्हज्या जेजूक हांव काळसांत तावन अर्गां दितां. हांगा सर गायना गायिल्ल्या हर एका भावा भयणीक वय संगीत केळिल्ल्या देवाचें उतर वाचल्या हर एका ह्या दैवी कुटुंबांत सेवेंत आसल्या हर एका भावा भयणी खातीर हांव जेजूक म्हज्या काळसांत तावन अर्गां दितां. आनी हे वर्तो अवकाश म्हाका म्हज्या जेजून म्हाका फावो केल्ल्याक हांव काळसांत तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू.